Hello and welcome back to INGOA News. North Goa's taxi operators are raising alarms over a man posing as a security officer from Prime Minister's office, who has reportedly been hiring taxis, refusing to pay fares and intimidating drivers. Multiple complaints have been lodged against the unidentified individual who has left local drivers terrorized and financially exploited. Authorities are yet to identify or apprehend the accused. कित्याक सांग साहेब हितून मेन कितें आसा पीएमओ म्हणटकूर सेंट्रल पीएमाचें नांव पिड्यार जाता हितून खंयसर पीएमओचो सिक्युरिटी म्हणटा ते तुमी मातशें नेसेसरी एक्शन घेवपाक जाय ऑलरेडी उलयना मातशें प्लीज ताका सोदपाचें चालू मातशें हें करात इन्फॉर्मेशन करता पण पुलीस म्हणून सांगता तेंचे कडल्यान पयशे बी घेता पूण तो मॅरियट्सांतल्यान पणजे मॅरियट्सांतल्यान काल ती एप्लिकेशन येयली फ्रॉम मॅरियट्स तो लॉगीन बसलेलो मॅरियट्साच्या थंयसरल्यान बूक केली तेणें टॅक्सी आनी हांगासर येयलो हांगा भोंवलो आनी मागीर सालिगांव गेलो खंय सालिगांवच्यान ना जालो सो आमची चालू आहे सध्या हो सर गोंयानूच आसा तर ते खबर ना ते आमची ताका सोदपाची हें चालू आहा चलो तो पीएमओ ऑफिसर तो कितें म्हणटा तो म्हाका खबर ना पूण एज पर कंप्लेंट तो पुलीस म्हूण सांगता पूण गेस्ट एक आमच्या हॉटेलान रावतालो हॉटेलान भायर सरलो आनी म्हणलेलो आपल्याक फूल एक गाडी जाय सो बरें म्हटलें उलोवप जालें सगलें आनी गेलो ताका घेवन गेलो म्हाका म्हणलेलो मडगांव रेल्वे स्टेशनार व्हर पयलीं म्हणलेलो आपल्याक फायली दिवंक जाय तो फायली दिता आनी येता म्हणलो तो फायली दिलो गेलो भितर घेवन बॅग घालें देशीन एक धाकटें घाल्लें दिलो आनी येयलो 10 मिनटांनी मागीर म्हणलेलो आपल्याक एक कावला सीम हो रेगिसान थंयसर आपलो म्हणपा लागलो एक लंच आहा म्हणपा लागलो थंय म्हणलेलो एक पीएमओचे कडली आमची मिटींग आहा तें जालें काय म्हणलें तुका आपूण मागीर फोन मारता मागीर आपल्या हॉटेलान ड्रॉप कर सो तें जायना फुडें बरें म्हटलें रावता तेका हांव 7 जायसर रावलो सामको थंयसर म्हणल्यार हेणी म्हाजो फोन नंबर हाडलो तुका मिस कॉल करता म्हणून मिस कॉलूय दिवंक ना हेणी म्हाका सो तेका 7 जायसर रावलो हांव सांजाची 9 जाली 9ची 10 जाली सो हांवें ते वचून स्टाफाक सेक्युरिटी घेताले हांगासर हॉटेलान मातसो कोण आले पळय म्हणून तो म्हणलेलो भितर कोणूच ना सो म्हाकाय दिसलें की फ्रॉड जाला काय सो तरी हांव एक वर रावलो तो म्हणलेलो पळयता भितर कोण आहा बीन ना तो मागीर कळलें मागीर कोण ना भितर म्हणून तेंच्यांनी म्हाका सांगलें कोण ना बीन म्हणून सो मागीर हांवें चिंतलें की आसूं म्हटलें सोडून घाल म्हटलें सो हांवें गाडी स्टार्ट मारली आनी येयलो घरा कडेन सो म्हाजेन कॉन्टेक्ट बीन कांय नासलो सो दुसरे दिसांनी हॉटेला कडेन आमचे येताले ती म्हणटाली आपूण तुका एक अर्द्या वरान खंय सांगता ते उपरांत म्हाका एक मेसेज येयली आमच्या ग्रुपार की मलेशाची की तेज्या कडेन फ्रॉडूच जाला म्हणून आमच्या मयडेच्या हॉटेलान तो येयल्लो एकदा अर्द वर पयलीं येयलो आनी ताका तेंच्यांनी ताका सांगलें की तो पीएमओचो आपूण सेक्युरिटी ताका हें करपाक येयला आपूण आतां 20 तारखेक कितें तरी हें आसा एफी आसा तेजें हें करपाक इनॉग्रेशन करपाक तो आपूण तो येवपाचो आहा पीएम सो तेज्या खातीर तो आपूण थंयसर एरेंजमेंटाक येयला मागीर तेंचे म्हाका तो येयलो म्हाजी गाडी बूक केली मागीर तेंच्या हॉटेलान मागीर घेवन गेलो ताका तोय म्हाका मागीर म्हणालो की बाबा आपूण पीएमाचो सेक्युरिटी आपूण थंय येयला आनी 4 तिरवारीची गाडी घेतली तेंच्यांनी तर ते येयला आनी हॉटेलान हॉटेल मैरामार थंय सोडलें हांवें ताका सोडून मागीर फुडें गेलो पार्किंग रावल्या उपरांत मागीर खूब वगत जालो 4 वरां जावन गेली मागीर 9:30 ताका सुमार फोन केलो हांवें फोन केल्या उपरांत मागीर तो म्हणटा भैया मेरे को और टायम लगेगा आप रुको मतलब बरें जातात न्हू मिटींग आहा म्हटल्यार मागीर रावलो हांव 2 जायसर रावलो 2 परत फोन केलो आनी ताका फोन उबारिना 50 कॉलां मारली तरी उबारना परत एकदां उखल्लो ताणें मागीर 20 सेकंड उलयलो आनी भैया और टायम लगेगा मिटींग येवं तो आप रुको म्हणून मागीर परत म्हटल्यार रावलो मागीर परत सकाळ जाली उपरांत 7 जायसर रावलो तो फोन मारता परत ताका कितें करता काय म्हणून फोन कसोच उखलिना मागीर म्हाका मातसो डावट येयलो की गेलो मागीर तो हॉटेलान गेलो लॉजीन आनी रिसेप्शनाक विचारलें की बाबा अमको कस्टमर आसा जाल्यार पळय मागीर ते म्हणा म्हाका एंटरटेन करनाले मागीर तुमी CCTV कॅमेरा पळया म्हणलें कशें कितें आहा तें ना आमी तशें पळोवंक शकना म्हणलें बरें पुलीस येयल्यार करतले न्ही हय आतां येतल्यार तेंचे ऑर्डर आसा जाल्यार आमी करता म्हणून गेलो हांव फुडें मिरामार सर्कलार गेलो आनी तसो 2 पुलीस येयल्ले तांकां घेवन मागीर हांव थंय येयलो हितून मिरामार हॉटेलार येयलो उपरांत मागीर म्हणा तेंच्यांनी CCTV कॅमेरा हें केले चॅक केलो मागीर तो 7 सुमार अर्द्या वर रावन थंयसर हॉटेलाची गाडयेची किंवाची घेवन तो कालो येयलो म्हणून सांगलें तेंच्यांनी आनी परत
ते मेळटलो म्हणून म्हाका हांव थंय येयलो डायरेक्ट कानय हॉटेलान थंय येत जाल्यार तसो तो पत्तोच ना मागीर पळयत जाल्यार मागीर डिपेसान सांगला हांवें अशें घडलां कोणूय येता सरकारूय जावूंय म्हणून आमचो गोंयचो फायदो घेता आनी खंय तरी आयज आमचे गोंयचेंय नांव पिड्यार जाता आमचे PMOचेंय नांव पिड्यार जाता कित्याक हो बरो न्हेसता बरी चेन बीन घालून VIP हो भोंवता आनी आमचे PMOचे सेक्युरिटी इन्चार्ज म्हणून तो नांव पिड्यार करता खंय तरी आमचे प्रधानमंत्रीचें नांव पिड्यार करता कसो म्हाका दिसता तेन्ना आमचो होम मिनिस्टर जो आमचो CM सर आसा तेणी तेजेर हे घेवपाची गरज आसा आनी व्हडलो इश्यू आसा सिरियस इश्यू आसा हो कित्याक आयज आमचे खंय तरी आमकां टॅक्सीकारांक डिफेम करपाक खूब प्रयत्न जाता मात तरी आमी टॅक्सी भाव म्हणून आमी खूब इश्यू आमी हायलायट करता मिडियाक केन्ना गरज आसता पळय खंय कितें इनजस्टीस जाता तेन्ना आमी न्यूज सर्क्युलेट करता व्हिडियो सर्क्युलेट करता आमचे टॅक्सी भाव खूब बरें काम करता आनी तेका लागून आयज हो सुद्दां इश्यू भरपूर सिरियस जाल्लो आसा तेका लागून आमी PIक आतां मेवळे PIक सांगले तेजेर नेसेसरी एक्शन घे म्हणून तो मुद्दामून सांगता न्ही की आपूण PMOचो सिक्युरिटी म्हणून खंय तरी आमच्या PMची हांगासर एक हें जाता की आपूण PMOचो सिक्युरिटी जावन अशें करता गोंयांत येवन म्हणून म्हणजे PMचें नांव आमचें खंय तरी बदनाम केल्ल्या भशेन जाता म्हणून आमी खंय तरी टॅक्सीकारांचेर जाय तितली हे येता एलिगेशनां येता पण फाल्यां सकाळी हे एलिगेशन ही येवपाक नाका की आमी नांव पिड्ड्यार केला PMचे हेजे सेक्युरिटीच्या म्हणून त्या खातीर मुद्दामून जो ते सांगला त्या फोटोआ सकट तेज्या फोन नंबरा सकट आमी एक तेजेर एक कंप्लेंट केल्ली आसा आनी PIक आमी लिटरली सांगलेलें आसा आजूय सांगला की हेची बेगिना बेगीन जी आसा पळय कारवाई करात आनी तेका धरात आनी कोण तो एक्झॅक्टली तो तुमी पळयात म्हणून खूब जाणांक तोपयो घालता पूण हांव प्रत्यक्ष उलोवंक येयला म्हणटा तो आमच्या टॅक्सीकारांचे कित्याक भोवतेक टॅक्सीकारांक करता हें म्हणून बाकीचे कोण कितें आसा पळय तेंच्यांनी आपली कंप्लेंट दिवची पूण जेन्ना हे सर्वसामान्य टॅक्सीकार दिसाक सोडटा आनी आतां तुमी पळयलात भाडी तितली ना आनी जर तर असो एकटो मनीस अनवळखी मनीस जर असो करपाक लागलो येवन जाल्यार प्रॉब्लम जातले आनी प्रॉब्लम आमकां लुट्टा म्हणून न्हू प्रॉब्लम हांगा इतलो आसा की तो PMOचो सेक्युरिटी म्हणून सांगता आनी भोंवता म्हणून तेका पयशे जाल्यार दिसता पूण दिसता तशें नासता न्ही रे त्या खातीरच मुद्दामून PI कडेन आयिल्ले की हेचेर बेगींतल्या बेगीन ताबडतोब एक्शन घेयात म्हणून आमच्या PIन सांगलेलें आसा की आपूण हे ऑलरेडी कारवाई केल्या ऑलरेडी DYSP कडेन उलयला आनी हेजे फुडली जी कारवाई आसा करता आनी तेका बेगींतल्या बेगीन धरपाचो प्रयत्न करता कितले दीस जाले हे प्रकरण चालू आहा तर आतां जवळ जवळ भोंवता 3 दीस आयज 4थो दीस आनी अजून गोंयांत आसा तो खंय आज सुद्दां कोणी म्हणटा पळयला पण आज सुद्दां गोंयांत आसा म्हणटा पण अजून तांकां मेळना